हजबंड इज द BLO आणि इलेक्टेड त्याच वॉर्डान जो BLO आसा त्याच वॉर्डान ताची बायल पंच आसा काय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा. सो अशें जावपाक जायना, कित्याक डायरेक्ट इन्फ्लुएन्स BLOचे खूब आसता ह्या इलेक्शन प्रोसेसान आणि तो एक म्हत्वाचो ऑफिशियल त्या सगळ्या मिशनरी भितर. आमकां केन्ना केन्ना दिसता की BLO इज जस्ट अ स्मॉल पर्सन, पण BLO एडिशन ऑफ वोटर्स, डिलिशन ऑफ वोटर्स हातून भरपूर अधिकार दिल्लो आसा आणि ताच्या फाटल्यान जो आसा जो मामलेदार लेवलाचो AERO ते दोगूय जर मेळ्ळे एकमेकाक जाल्यार कितेंय जावंक शकता. कोणाक खबर सुद्धा आसची ना कोणाचें नांव डिलीट जालें आनी कोणाचें नांव एड जालें. सो ही जागृताय वाडपाक जाय. दुसरें म्हणटा ती EHNाचें जें सांगलां, एक स्पेसिफीक उदाहरण हांव ताचेर मातशें हें करता. मनीषा उसगांवकर इज अ पंच फ्रॉम वन ऑफ द पंचायत्स इन द वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमी हेजेर रिसर्च करता आसतना तितले भितर ती बातमी आयली म्हणून हांव सांगता कशें जाता तें. आतां थंय EHN नंबर घेतला, ते म्हणटा की EHN नंबर घेतला तेन्ना एक अशी ताळपत्री अशी मारून आशिल्ली आनी आतां ताणें घर बांदलां, कोणी तरी घर बांदलां मदींच रस्त्यार बांदलां. आतां तें घर म्हजें घर स्किमीन रेग्युलरायझेशनाक घालतले. सो थंय कोण रावता कोणाकूच खबर ना, कित्याक एप्लिकंट जो आसा अफिडावीट फायल करपी जो आसा तो 25 वर्सां रावता म्हणटा आनी ते वाड्यांतले लोक सांगता केन्ना आसूंकूच ना म्हणून. सो म्हज्या घराचे जो फायदो घेवन EHN नंबर आसा तो रेग्युलर करून वोटर एड जावपाची शक्यता आसा. आनी अशें जर सगळे कडेन जावपाक लागलें, कित्याक कितले EHN नंबर आज दर पंचायतीन म्युनिसिपालिटीन इश्यू केल्या ताचो आंकडो कोणा कडेच ना. फ्लोटींग अशे नंबर आसा. अशी बातमी आसा की फ्लोटींग म्हणल्यार कितें, एक कोण तरी पंच नाल्यार लोकल लिडर ताचे कडेन 4-5 नंबर आसा, स्ट्रक्चर्स ना. ते नंबर खंय जाय ते मातशे अशे चॅस पीसीस बसयता ते भशेन लावपाचे. ह्या कॉर्नराक घाल त्या कॉर्नराक घाल आनी मागीर रेजिस्टर कर, मागीर तितून मनीस भर. कित्याक ज्या भशेन लोक येता गोंयान डेली, एक ट्रेनूच जर पळयशी, एक फ्लायटूच जर पळयशी, कितले लोक येता ते खंय रावता आनी खंय वता आनी कसल्या कामाक येता ते कोणाक खबर ना. वन पॉसिबिलिटी इज तांकां आतां इलेक्शन लागीं येता येता एड करतले एज वोटर्स आनी गोंयकारांचो व्हॅल्यू जो आसा इलेक्शनाचो तो डायल्यूट करून गोंयकार कोणूच ना अशें करून उडोवपाचे प्रयत्नान आसा. इट इज व्हेरी क्लियर. बातमी आसा की हें आसा, कितें आसा, BLO आसा आनी बायल इलेक्टेड मेंबर आसा.